राजकारण जरी आता थंड असले बट तरी एक नवे धुमशाण सुरू झाला आणि तातूंत पॉलिटिकल पार्टीज एक्टिवली सध्या पार्टिसिपेट जाला ते म्हळ्यार वन नेशन वन पोल आणि हाचेर चड जाणून घेवपा खातीर हेजे प्रोज कितें कॉन्स कितें वेदर इट इज एडवांटेज डिसएडवांटेज सगळें जाणून घेवपा खातीर आमच्या वांगडा आसा ADR म्हणजे एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्सचे गोवा स्टेट कोऑर्डिनेटर भास्कर बाब असोल्डेकर. सर, प्लेजर, थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनिंग. तुमचो बिझी शेड्यूल आसा, आय अंडरस्टँड कम्प्लिटली. तितून वेळ काढून तुम्ही आयज आमच्या मदीं आयले स्टुडिओन. थँक्यू व्हेरी मच फॉर कमिंग. It's great pleasure, Rohit. And I appreciate that you decided की बाबा असो एक टॉपिक घेवया. इट्स अ व्हेरी रिजनेबल हॉट टॉपिक. आणि लोकांक हें कळूंक जाय बाबा हें कितें म्हणटा तें. वेदर इट्स रियली अ पॉलिटिकल पार्टी कायंड ऑफ दिस थिंग एक्टिविटी काय तें खरेंच नेशनाक बऱ्याक पडटलें हाजेर उलोवप आनी हाजें मागीर कन्क्लुजन काडप हें इम्पॉर्टंट. आनी त्या खातीर आमी आज जे मेळ्ळ्यात इज अ गुड थिंग टू हॅपन. सो आय एम रियली हॅपी दॅट आय एम ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इट. सो आय थिंक हांवें स्टार्ट केलं ते सारकें की सध्या धुमशाण चालू आसा. अजून राजकारणाचे पॉलिटिकल इलेक्शन जरी सोंपलें सिलेक्ट करपाचें, बट आय थिंक ह्या विशयाचेर सध्या आतां मातशें धुमशाण आसा. हाचेर चड क्लॅरिटी जाणून घेवपा खातीर सर म्हाजो पयलो प्रश्न आसतलो की इज इट अ न्यू कॉन्सेप्ट की आतांच खंय तरी कोणें हें सुरवात केल्या आनी आतां हें सगळें बोवाळ जाता? ना, अशें तें न्ही. इट्स नॉट अ न्यू कॉन्सेप्ट एट ऑल. आतां जर आमी पयलीं पळोवश्यात की पयलें लोकसभाचें इलेक्शन जें आसा तें 1952 जालें. 1947 आमचें इंडिपेंडन्स जालें इंडियेचें. 52 पयलें लोकसभा इलेक्शन जालें आनी तेन्ना इट हॅज बीन अ सायमल्टेनियस इलेक्शन. ओके, अक्रॉस फॉर स्टेट एज वेल एज ऑल अक्रॉस ऑल स्टेट्स आनी पार्लमेंट एका बरोबर. आनी तें खूब तेंप चल्लें. 3, 4, 5 म्हयने चल्लें. आनी तेन्ना इवन वोटींग पॅटर्न वॉज डिफरंट. म्हणजे प्रत्येक कॅन्डिडेटाक वेगवेगळो बॅलॉट बॉक्स आसतालो आनी ती प्रक्रिया मोठी आसताली आनी मॅन्युअल वोटींग मॅन्युअल कावंटींग सगळेंच मॅन्युअल. 1952 जालें सायमल्टेनियस इलेक्शन. 5 वर्सांनी 1957 आयलें. 1957 सायमल्टेनियस इलेक्शन. 1959 1959 केरळचो चीफ मिनिस्टर EMS नमुद्रीपाद म्हूण आशिल्लो. ताजें गव्हर्मेंट बरखास्त केलें. स्टेट गव्हर्मेंट बरखास्त केलें सेंट्रल गव्हर्मेंटान. म्हणजे तेन्ना प्रायम मिनिस्टर नेहरू, जवाहरलाल नेहरू. 6 म्हयन्यांनी इलेक्शन घेवचें पडलें आनी थंयच्यान तो ब्रेक जालो. आनी तो ब्रेक जालो तो मागीर 80s 90s आयाराम गयाराम कोण डिसॉल्व जाता हें अशें जायत सगळेंच फ्रॅगमेंटेशन जावन स्टेट इलेक्शन आतां वेगळीं जातात. कित्याक 5-5 वर्सांनी करूंक जाय न्ही. ताजो शेड्यूल वेगळो जालो आनी पार्लमेंटाची ती टरावीक आसात. मदीं पार्लमेंटाचें मदीं इंटरीम इलेक्शन जालीं पळय आनी त्या खातीर तो शेड्यूल सगळो तो डिस्टॉर्ट सो जालो. बट आय थिंक जेन्ना सुरवात जाली तुमी म्हटलें फर्स्ट इलेक्शन जालें सेकंड इलेक्शन जालें, बट नोवेर आय बिलीव इट वॉज ऑन एज अ रूल ऑर ऑन ब्लॅक एंड व्हायट खंयच नासलें की हें अशेंच जावपाक जाय. इट्स ओन्ली बिकॉज खंय तरी थोड्यांची गव्हर्मेंटा पडली ते सारकें जावंक ना आनी तेच्या नंतर हो शेड्यूल डिसरप्ट जालो आनी आयज आमी अशा सिच्युएशनान आयला की वी आर प्रपोजींग समथींग, द गव्हर्मेंट इज प्रपोजींग समथींग दॅट इज वन नेशन वन पोल आनी हो परत आतां मातसो बोवाळ जालो. सो इज पॉलिटिकल पार्टीज फायंडींग इट डिफिकल्ट म्हणून ते अशें ऑपोजिशन आपलें दाखयता? अशें आसपाक जायना. एकच हांव क्लॅरिफाय करपाक सोदतां. ह्यो व्ह्यूज ज्यो हांव आतां दितां त्यो नॉट नेसेसरली ADR's व्ह्यू. All the information. They are personal views, but with lot of rationale and little common sense. हातूंत प्रत्येक पार्टीन पार्टिसिपेट जावचें अशें म्हाका दिसता. आतां कालच मिटींग जाली म्हणजे बिरेस्ताराक दिल्लीक. 40 पार्टीचे लिडरांक आपयिल्ले, तातूंतले 21 आयले. 21 सहमती दिली. मातशें थोड्यांनी सांगलें मातशें अमेंडमेंट करात आनी 3 जाणांनी लेटरूय दिली हें करून. थोडे एटेंड केलेत ना थोड्यांनी. आतां जे पळय एटेंड करना तर एटेंड केलें हाजो अर्थ तुमी एंडोर्स करता अशें न्ही. यू कॅन ऑलवेज मेक युअर सजेशन्स की बाबा आमकां इतले अमेंडमेंट जाय हें जालें बगर आमी एक्सेप्ट करनात, वीच शूड बी फेअर. तशें एटेंडूच करप ना मे नॉट बी नेसेसरी दिस थिंग. पण प्रत्येकाची हें वेगवेगळें आदे ऑर दीस पॉलिटिकल पार्टीज आदे स्केर्ड की नॅशनल नरेटिव्ह वेगळें आसता जातलें किंवा स्टेट नरेटिव्ह वेगळें जाता. इज दॅट द रिजन? That is the biggest fear. I'll put it to you why the government has brought in this kind of suggestion and why others are opposing it, if you permit me to do that. Yeah, please. Government and halla more, according to me, for the kind of situation that the whole country remains in. आता आमी अशें एक हें धरुया. आतां पयलींच आमचें पार्लमेंटचें इलेक्शन जालें एप्रील मे म्हयन्यांत. ओके, ताजे बरोबर 4 स्टेटीचीं जालीं. अशें न्ही की बाबा केन्नाच जायना आनी हें वेगळें जाता अशें. 4 स्टेटींची सायमल्टेनियस इलेक्शन जालीं. आंध्रा, ओरिसा, अरुणाचल प्रदेश आनी सिक्कीम.
आनी 4 आतां जावपाचीं आसात फुडें आनी एक 2-3 म्हयन्या भितर म्हणजे इन 2019 इटसेल्फ महाराष्ट्रा झारखंड जम्मू काश्मीर आनी मे बी हरियाणा अशीं 4. सो जाता कितें हातूंत यू रिमेन इन इलेक्शन मोड ऑल द टायम. इलेक्शन मोडान उरलो म्हणजे तुका तो मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट लागलो. आतां फॉर एग्जाम्पल तुका क्लासीक दिता केस महाराष्ट्राची कित्याक हांव मुंबय रावता सो आय नो एक्झॅक्टली वॉट्स हॅपनिंग देर. आतां पयर एक 45 दीस मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट लागलो. आतां मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट अजून हें कितें जाता की ड्रॉट जाग्यार आसा लोकांक उदक ना पिवपाक बेसीक नेसेसिटीज तें गव्हर्मेंटान सप्लाय करपाक तुवें परमिशन घेवपाक जाय इलेक्शन कमिशनाचें. धाडूंक काय नाका कित्याक इट कॅन बी परसिव्ड एज यू नो मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट ब्रेक जाता सो जाता. हें एक जालें आतां परतें असेंब्ली इलेक्शन जावपाचें महाराष्ट्रान ऑक्टोबर आनी 1-1.5 म्हयनो तें चलतलें. सो डेव्हलपमेंट हो प्रोसेस केन्ना कॉमेस जावप. सो वर्साच्या 12 महिने आणि एंटायर 5 years इज अक्रॉस इन इलेक्शन मोड आनी इलेक्शन मोडान जाता 2-3 गोश्टी जातात. आमी पयर सुद्दां फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां पळयलां पार्लमेंट इलेक्शन. एक म्हणजे सगळे जे कोण मिनिस्टर आसात हे आसात ते सगळे तातूंत उरले बिजी. म्हणजे एक्च्युअल जे तांणी काम करूंक जाय तें काम जायना. दुसरें वीच इज लिटल डिस्टर्बिंग तें एक कॉम्युनल हें अशें जाता पळय उलयता बी एक पार्टी अशी उलयली दुसरी पार्टी अशी उलयली आनी तें हेडलायन्स. सो तें कॉम्युनल डिस्टॉर्शन जें आसा पळय तें अशें उरप हें बरें न्ही इंडियेच्या डेव्हलपमेंटाक आनी फॉर पीस. कित्याक तुका कॉम्युनल हार्मनी ही आसूंक जाय. ती आसली जाल्यारूच फुडें डेव्हलपमेंट उलोवपाक शकतालीं आमी. तेंच जर अशें डिस्टर्ब जायत रावलें आनी आजकाल कितें जालां बिकॉज ऑफ द टीव्ही एंड अदर मिडिया खंयच्याय स्टेटीन जर इलेक्शन असलें जाल्यार तें तुका दुसऱ्या लोकांक सुद्दां तेंच आयकूंक मेळटा. खंय आसूं. सो रावंड द इयर फॉर ऑल 5 years यू आर इन द सेम मोड वीच इज नॉट हेल्दी. ओके hence this should be there. मोर इम्पॉर्टंटली डेव्हलपमेंटल वर्क्स जे आसा ते खंय तरी हॅम्पर जाता. पॉलिसीज यू कांट प्रीच अबाउट बिकॉज स्टेट आनी सेंटरूय इलेक्शन मोडान असल्या कारणान खंय तरी ते ओवरलॅपिंग जाता. त्या खातीर दॅट इज द मेजर कन्सर्न. हो एक मेजर कन्सर्न जालो. दुसरें द शियर एक्सपेन्स. द एक्सपेन्स इज सो ह्यूज. You say कि if at all it is separate elections, then obviously expenditure would be huge because Massive. government machineries, security forces, all these people who have been deployed. एक अंदाजे सर स्टेट इलेक्शन म्हणा किंवा सेंट्रलाचे इलेक्शन म्हणा एक तुम्ही ऑब्वियसली काम केला ताजेर एज एन एडीआर मेंबर. What is the quantum of money involved, money spent on choosing your proper candidate? because ह्या मुद्दाम कित्याक विचारता की आमी बरेचदा म्हणटा की आमी वोट कित्याक करचे. यूथ जे आसा हेचे म्हणटा ना आमकां ते पॉलिटिक्स नाका आमकां ते नाका आमी आसा ते बरें आसा. वेन यू मेक दिस डिसिजन सो मोर इम्पॉर्टंटली द सेंट्रल इलेक्शन कमिशन जे म्हाजेर किंवा एका इंडिव्हिज्युअलाचेर पयशे मोडटा ते मातशें म्हाका दिसता सगळ्यांनी जाणून घेवपाची खरीच गरज आसा. सामकी see and as we say in English like your quality of decision will always be good if the data available to you is good. म्हणजे तो जर डेटा जर एक्युरेट आसत तुजें डिसिजन मेकींग सदांच बरें जातलें. म्हणजे वेदर वी शूड हॅव सायमल्टेनियस इलेक्शन काय वेगळें वेगळें आसपाक शकता हे खातीर डेटा जाय. आतां डेटांत कितें आसा तें सांगता. आनी वी आर नॉट टॉकिंग अबावट द एक्सपेंडिचर्स ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज. वी आर नॉट टॉकिंग अबावट द एक्सपेंडिचर इनकर्ड बाय कॅन्डिडेट्स. We are not talking about expenditure incurred by others on behalf of candidate. अशी खूपशी So I am not even talking about that. I am essentially talking about expenditure incurred by the state. म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया म्हणजे इन्कम टॅक्स पे करणाऱ्याचे जे पयशे आसात ते कितले वतात हें हांव तुका एक सादारणशें एक हें दिता विथ जस्टिफिकेशन कितलो एक्सपेंडिचर. टू स्टार्ट विथ 2014 जे पार्लमेंटरी इलेक्शन जालें तातूंत कमीत कमी म्हणजे हो सारकें एक्युरेट फिगर हें खंयच हातूंत मेळना बट एप्रॉक्सिमेट फिगर इज क्लोज टू अबावट 35 to 36,000 crores. आनी ते तर कशें तर तेन्ना सादारण 1 कोटी लोक दी स्टाफ आनी बाकीचे ऑफिसर्स ते इनवॉल्व आशिल्ले फॉर दॅट इलेक्शन कंडक्टींग दॅट इलेक्शन फ्रॉम द गव्हर्मेंट सायड. 10 लाख बुथ्स ही जाली. ओके 60 लाख EVM मशीन्स आनी VVPATs.
आनी ती हें करपाक ओके. म्हणजे आतां कितें जालें 1 कोटी जर लोक तर त्याच जाग्यार म्हणजे आतां समजा हांगा कोण एक IAS ऑफिसर गोंयचो आसा तो गोंयांत नाजाल्यार IPS ऑफिसर नाजाल्यार कोणी पुलीस डेप्युटी पुलीस सुपरिटेंडंट आतां गोंयांत कशें जाता सावथ गोवाचे नॉर्थ गोवा घालतात नॉर्थ गोवाचे सावथ गोवाक घालतात पूण महाराष्ट्रांत बी कशें आसा नाजाल्यार बाकी स्टेटींनी ते दुसऱ्या जिल्ल्याक धाडचे पडटात आनी सबंद त्या एका मनशाची सुद्दां ड्युटी इज क्लोज टू अबावट 10 days. म्हण ताणें एक 5-6 दीस पयलीं वचपाक जाय थंय ती तयारी करूंक जाय थंय ती मशिनां कॅलिब्रेट करूंक जाय थंय कोण कोण हे आहा तांची तें हें घालूंक जाय ट्रायली घेवपाक जाय ट्रायली घेवन मागीर पॉलिटिकल पार्टीचे रिप्रेझेंटेटिव्हांक आपोवंक जाय तांकां डेमो दाखोवपाक जाय नाजाल्यार मागीर तो गडबड EVM सारकी ना सगळे कडेन VVPAT वापरात मॅन्युअल करात एक्सेट्रा एक्सेट्रा. सो हें सगळें करचें पडटा. म्हणजे तांचें येवपो वचपाचो खर्च ते जर सिनियर ऑफिसर्स आसा तांची फ्लायटीची तिकेटी रावपाचो खर्च जेवणा खाणाचो खर्च ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट लॉजिस्टीक कॉस्ट ती मशिनां EVM मागीर ती सगळीं ही जालीं वोटींग जालें परती ती ट्रान्सफर करूं जाय फॉर दॅट सेफ रूम स्ट्रॉंग रूम थंय धाडची पडली परती काडपाची परती ते हांकां पॉलिटिकल पार्टीचे मनशां आपोवपाचे परतें तें व्हेरीफाय करपाचें बाबा तुवें सायन केलां न्ही मागीर तें कॉमेस करपाचें. सो ऑल दीस एक्सरसायज टेक्स ह्यूज मनी ओके. आनी प्रत्येक पोलिंग बूथ म्हणजे आमी आतां 10 लाख आशिल्ली म्हणली 2014 तर प्रत्येक पोलिंग बुथाक 10 लोक जाय म्हणजे सेक्युरिटी CRPF मागीर एक 4 जाण तरी तुका बाकीचे ऑफिसर आनी हे बी आसतात पोलिंग एजंट्स आनी कोण कोण ते. सो अशें मेळून इट्स अ ह्यूज टास्क. सो द एक्सपेंडिचर वॉज क्लोज टू अबावट 36,000 crores. असेंब्ली इलेक्शनाक सगळे असेंब्ली इलेक्शन म्हणजे 29 स्टेटी आनी 7 युनियन टेरिटरी असेंब्ली इलेक्शन आनी आय एम नॉट गेटिंग इन टू जिल्हा परिषद आनी विलेज पंचायत इलेक्शन ती वेगळी ते हाजो पार्ट न्ही तो. वी आर एसेन्शियली टॉकिंग अबाउट पार्लमेंट इलेक्शन आनी असेंब्ली इलेक्शन ऑल असेंब्लीज टुगेदर समजा 5 वर्सांनी एक खेपे जर इलेक्शन जालें द एस्टिमेट इज अबाउट 1 lakh crore. ओके. आतां 2019 पार्लमेंट इलेक्शनाचो एक टेंटेटिव्ह एक्सपेंडिचर आयला एक्युरेट येवपाक खूब टायम लागता. टेंटेटिव्ह इज 66,000 crores. Huge, almost double. It's double. Now, this is actual cost जालो. We are not talking anywhere, the government of India or anywhere, खंयच तुका असो डेटा मेळना की ऑपॉर्च्युनिटी लॉस तातूंत कितें जालो. आनी ऑपॉर्च्युनिटी लॉस म्हणजे कितें लॉस ऑफ हॅविंग लॉस द ऑपॉर्च्युनिटी. चड हातूंत हांव वचना. Which can be quantified? It can be quantified. I'll give you a classic example. By virtue of my education, I can tell you. इंडियेची GDP per day is roughly 42 ते 45 हजार कोटी दिसाची. म्हणजे एका दिसाक जर प्रोडक्शनच जालें ना सबंद इंडिया ठप्प पडली कसल्या कारणाक लागून आनी खंयच कांयच काम ना प्रोडक्शन ना मॅन्युफॅक्चरींग ना सर्वीस ना कांय ना अशें जालें जाल्यार सादारण 40 ते 45 हजार कोटी दिसाचें टर्नओवर कमी जाता बिजनेस कमी जाता. दिस इज अ बीग ऑपॉर्च्युनिटी लॉस. कित्याक समजा तुवें जर वेगळी वेगळी इलेक्शन धरलीं into number of days जाल्यार तुका 2 दीस तुवें सुटी दिवची पडली न्ही एक असेंब्लीचे इलेक्शना दिसा खंयच्याय मनशाक इंडियेंतल्या मनशाक आनी एक दीस पार्लमेंटाच्या इलेक्शनाक तुवें जर दोनूय क्लब केलीं जाल्यार तुगेलो एकच दीस पेड्डेर जालो opportunity loss. सो ऑपॉर्च्युनिटी लॉस 2 दिसां वाड्याची एका दिसाचेरच गेली म्हणजे एक दीस सेव जालो तो एक दीस सेव जावप सबंद इंडियेचो इज 45,000 crores. दीस इज द क्वांटिफिकेशन. हो एकच आयटम जालो. बाकीचे ऑपॉर्च्युनिटी लॉस पळय आसात न्ही ताजो अंदाजूच लावपाक शकना. फॉर एग्जाम्पल ते CRPFचे बी लोक येतात बावडे खंयच्यान ओके ते आनी खंय तरी रेग्युलर काम करतले आशिल्ले न्ही तें सोडून हांगा येवचें पडलें थंय आनी कोणाक तरी धाडचें पडलें. IAS ऑफिसर्स ते जर खंय वतात एज पोलिंग एजंट ऑर चीफ पोलिंग ऑफिसर ऑर वॉटेवर जाल्यार ते आपल्या IASचें कितें काम आहा एज ए कलेक्टर ऑर वॉट एवर दे आर तें सोडून ते करतात न्ही म्हणजे हांगा तितलो तें फाटल्यान उरलें इनएफिशियन्सी जाली. सो ह्यो ज्यो गोश्टी आसा ताजो अंदाजूच लावप डिफिकल्ट. सारकें. टिचर्स सगळीं इश्कॉल सोडून दुसरे कडेन तांकां ट्रान्सफर धाडटात हें करपाक. सगळीं इलेक्शनां मे म्हयन्यांत आनी दिवाळे सुटयेन जायनात
मदीं मदीं इश्कॉल चलतनाच एक दीस बंद करून ते करचें पडटा न्ही, मग ते इश्कॉलाक सुटी, म्हण तो हें भुरदंड. मागीर स्कुलाक थंय भाडें दिवंक जाय, तें आमी भाडें फारीक करना, गव्हर्मेंट इज अ डिफरंट थिंग, गव्हर्मेंट हें स्कुलां बी म्हणून, बट देर इज एन ऑपॉर्च्युनिटी लॉस देर एज वेल. तूं ते फुकट अशें धरून वता. सो हे जे आसात न्ही, दे आर ह्यूज, दे आर बीग बीग एक्सपेंडिचर, आनी हें सगळ्यांनी आमी लक्षांत घेवंक जाय. ओके, बरं. आणि एक तुमकां जरा विचारीत की वाय इज झेडपी जिल्हा परिषद इलेक्शन्स किंवा म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायत इलेक्शन जे ग्रासरूट लेवलचे इलेक्शन आसा, कांट इट बी क्लब्ड इन दॅट टुगेदर एज वेल? ना, आतां कितें जाता जाण मरे, कोफुजांव जातलें. कोफुजांव कितें जातलें सांग तुका. सी, इवन आतां जर सायमल्टेनियस इलेक्शन हें जर एक फायनल जालें अशें समजुया, खंय तरी एक क्लॉज येवचो पडलो की ही पार्लमेंट नाल्यार ही असेंब्ली, खंयच्योय असेंब्ली 5 वर्सां मदीं तुका निखळावपाक मेळनात, अशें करचें पडलें ना तें. कित्याक समजा 29 स्टेट असेंब्लींतल्यो 28 म्हणून बरोबर चलतात, आनी एक खंयचे तरी कॉर्नराक ती बरखास्त जाली, कोण ते MLA शिफ्ट बिफ्ट जावन क्रॉस फ्लोर चेंज बीच करून, जाल्यार कितें करपाचें मागीर? 5 वर्सां ती सोंपो म्हणसर ते अशें दवरपाचें आनी प्रेजिडेंस रूल नाल्यार गव्हर्नन्स रूल दवरपाचो काय, ताका परतो स्ट्रीमलायनीचेर कसो हाडपाचो, हो एक प्रश्न. म्हणटकच कितें करचें पडटलें, इवन वेन दे डिसायड ऑन धीस, दे वील हॅव टू ब्रिंग इन सम सॉर्ट ऑफ हें टू एन्श्युअर दॅट अशें मदीं मदीं परतें ब्रेकअप जायना. जशें 52-57 सारकें आशिल्लें आनी मागीर ती गडबड जाली, तशी परती रिपीट जावची ना हाजी कितें तरी तुवें एक हें हाडचें पडटलें. कित्याक तें परतें रिपीट जालें जाल्यार हो सगळो एक्सरसायज इज वेस्ट परत जातलो. हय, बरं. ताजेरूच हांव तुमकां विचारपाक सोदता की तुमी हे सगळे बेनिफिट्स सांगले की ऑफ हॅव्हिंग वन इलेक्शन्स अक्रॉस पार्लमेंटरी एज वेल एज असेंब्ली, हे जाल्यार एडवांटेजीस. वॉट कॅन बी द डिसएडवांटेजीस? Yeah, very important. It's a very important question. Maybe that is the reason all these political parties are fighting for. One is saying it's good, the other one is there is both sides. Yeah, of course. A very valid question, a good question, and we should be able to put it across. The first and the foremost thing, जे येता पळय, what is perceived by many, rightly or wrongly, I'm not getting into that part, but what is perceived is national narrative जो असता, that will submerge the regional story. And I'll explain to you what I mean. आता परचेंच आमी उदाहरण घेवया पार्लमेंट इलेक्शनाचें. आनी गोंयचे असेंब्ली सिट्स, हांगा एक 4 सिटांचेर इलेक्शन जाल्लें गोंयांत असेंब्लीचें, आनी पार्लमेंट इलेक्शन तेन्नाच जालीं सादारणशीं. सो असेंब्लीची म्हणजे पणजेचें मातशें लेट जाल्लें, पूण एवरीथींग वॉज अंडर दॅट 1.5-2 months. जाल्यार इफ यू रियली सी गोंयचे मेजर इश्यूज, इफ यू आस्क इवन दी वोटर्स, द कॉमनर ऑन अ स्ट्रीट, ताजें गोंयांत बी कितें आसतलें? अनएम्प्लॉयमेंट. ओके, पणजे सारकेल्याक पार्किंग प्लेस, दीज आर इश्यूज. तिसरें, ऑफकोर्स नाव दीज आर इश्यूज, फॉर्मालिन फीज, अशें सोसायटी कम्युनिटी सेंट्रीक, एरिया सेंट्रीक विशय आसतले, लोकल इश्यूज आसतले. उदक, रेग्युलर वॉटर सप्लाय मेळना, आनी पावर सप्लाय घरांक बी, म्हणजे रातचे मदींच पावर वता, AC चलना, थंड जायना, ऑल इनकन्विनियन्सीस. हे गोंयचे इश्यू जाले. तशें स्टेटीचे वेगळे आसतले. दुसरे कडेन ड्रिंकींग वॉटरूच आसचें ना, लायक महाराष्ट्रा ऑर सम दिस थिंग इन ड्रॉट एरिया. हे जाले ते. पूण हे सगळे इश्यू जे आसात न्ही, गोंयांत ते हें जावनात. गोंयांत स्टील ऑन लोकल इश्यूज ऑर वॉट एवर अदर रिजन, पॅरोकियल रिजन्स ऑर पॉलिटिकल कम्युनल रिजन, वॉट एवर, तें हें जालां. पूण इन रेस्ट ऑफ द कंट्री द नॅशनल इश्यू वॉज वॉट? बालाकोट, पुलवामा वॉज सो ह्यूज ए इश्यू that it swept over everything else. अशें खुबशे लोकांक दिसता, एनालायज जाता, अशें जाता. ओके, सो आनी बाकीचे जे मेजर इश्यू आहा तातूंत हें सबमर्ज जावपाक शकता. सो वॉट कॅन हॅपन इज इफ समवन टेक्स कितें की हांवें तें केलें, समजा अशें खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन जर अशें केलें, जाल्यार कितें जावपाक शकता की ही स्टार्ट्स विथ एन एडवांटेज एट द बिगिनींग ऑफ द पोल. करेक्ट. And perhaps that political party gets an advantage. Why major fear?
आनी जेन्ना यू हॅव से एब्सोल्यूट मेजॉरिटी एट द सेंटर एंड ऑल दिस थिंग अशें जर मदीं फाटकून इश्यू आयलो खंय वेर नॅशनल सेक्युरिटी इज अंडर पेरील ऑर देशाक खंय तरी धोको आसा आनीक यू नो सो हांकांच घाल्लें बरें बी अशें जेन्ना जाता पळय तेन्ना नॅशनल सेक्युरिटी ऑर नॅशनल आयडेंटिटी हो जो एक प्रकार आसा ताका एक्विवेलंट अशे लोकल इश्यू आसूंकूच शकनात ते सबसिडरी जाता पळय सेकंडरी जातात सो हो एकच इश्यू कॅन ओवररायड एवरी वन इट्स लायक ए सुनामी आनी तो भंय बाकीच्या पार्टींक आसा अशें म्हाका आणि एक जर रिलेटेड क्वेश्चन ताकाच विचारीत जाल्यार इफ यू कूड एनालायज ऑन युअर पर्सनल ग्राउंड्स दोन्ही इलेक्शनां जाली बरेचशे स्टेट फॉर एग्जाम्पल ओरिसा स्टेट वेंट फॉर इलेक्शन्स तेलंगणा वेंट फॉर इलेक्शन्स हाउ वूड यू एनालायज elections that took simultaneously both state and center was that narrative Balakot and he had some hold on those local issues or local issues prevailed or you would analyze ki MP चे elections असले ताजे voting वेगळे झाले आणि for state जे झाले ते वेगळे झाले what is your analysis it did have a part to play अशें म्हजें एक पर्सनल ओपिनियन closer to the border area of the country, closer to the western borders. So if you really see western, but there's an exception also. Punjab was an exception. Yeah. Punjab voted for Congress. I mean, if we are getting into the political thing, Punjab voted for Congress. And Punjaban such a militant bhi asat log. So they should have ideally been voting in support of this. So they felt they have some other issues and hence they voted. Or their leadership, at the end of the day, perhaps leadership matters. or Orissa Orissa, if you really see, people have voted national narrative didn't really this thing they had different thought processes and perceptions for the two म्हणजे लोकलाक बिजू जनता दल नवीन पटनायक is a big leader and maybe he has won this time fifth time in this thing so ताजें जें पळय कितें रेप्युटेशन आहा नेम फेम बी जें आसा पळय that has remained intact and it's an amazing thing to happen. So he has won by absolute majority, almost 120 out of 140 plus. So it is a huge absolute majority. Now come to a parliament election in Orissa and happening on the same day, simultaneous. And BJP got substantial numbers from 2 to 8 or 9. So it was a huge change. just to increase this voter turnout आणि बरे कॉम्पॅक्ट 100% वोटिंग जाता आयच्या खूप कडेन आमी पळयता की पर्संटेजेस इनक्रीज्ड आणि करपा खातीर कितें what is something that you would like to suggest I mean that will be little out of box thinking म्हणजे सद्याक आमी म्हणटात की बाबा ना तांकां हें करपाक जाय तांकां आनी सुटी दिवंक जाय or whatever but one of the thing and which will happen for sure may not be during say my tenure you know when we are around but another 8 10 15 years I will not be surprised if we have cell phone as the basic instrument of voting as much as we have Aadhaar card or some such this thing and ते जर जालें जायत you imagine what can happen convenience पडटलो लोकांचो see 3 or 4 things will happen a तूं खंयच्यानय तूं वोटिंग करूंक शकता म्हणजे तुका गांवांत वचूनच वोटिंग करपाक गरज ना बुथार वचपाची गरज ना कित्याक खुबशे मायग्रंट असतात पळय गोंयकार आतां गोंयकार मुंबय असतात गोंयकार गल्फांत असतात खुबशे ते वोट करूंक शकतले बिहारी झारखंडी गोंयांत खूब आसात ते वोटिंग करूंक शकतले इन दिस थिंग सो एवरी फोन ऑफ एवरी इंडिविज्युअल should be attached to a booth in that constituency and taka full proof mechanism कितें तरी हाडूंक जाय with biometrics बी it cannot be that दुसऱ्यान कोणें प्रेस केलें बी तो हें करचो पडटलो तो फोन उगडूंक जाय तें आनी तशें करून तें म्हणजे इट विल हॅव टू बी 100% फूल प्रूफ सो दॅट नो वेर युअर आयडेंटिटी शूड बी डिस्क्लोज्ड फाल्यां नंबरा वयच्यान किंवा खंयच्यानूय यू नो हाव whom have I voted for हातूंत this will be a revolutionary thing to happen in the country and it will be a pioneer kind of activity हातूंत कितें जातलें जाणा तूं एक म्हणजे तुका ते 45 दीस काय कितें मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट म्हणटा ती नाका तूं घरा कडेन दुसऱ्यान तुका हॉलिडे दिवपाक गरज ना गव्हर्मेंटान म्हणजे ते तुगेले 45,000 कोटी तुगेले उरले ऑपॉर्च्युनिटी लॉस ना तिसरें प्रपागंडा हें बी करपाक गरज ना मिटिंगो घेतल्यो ह्यो घेतल्यो त्यो घेतल्यो त्योय कमी जातल्यो ओके आनीक द इज म्हणजे ते एक्सपेंडिचर पोलिंग बुथ्स कमी ती आज ह्या खेपी 2019 11 लाख बुथ्स आशिल्लीं ती बुथां मागीर गरज ना कित्याक बाय एंड लार्ज टुडे एवरी वन इज हॅविंग अ सेल फोन okay
सो एकाच सेल फोनाच्या घरांत जर इवन इन ए रिमोटेस्ट प्लेस प्रत्येक घरांत तो आसाच. सो एका हातून सुद्दां जर 5-6 घरांत जे लोक आसात वोटर्स तांकां वेगळे वेगळे जर हें दिलें जायत आनी वेगळे वेगळे जर आयडेंटिटी दिली इवन फ्रॉम द सेम फोन दे मे बी एबल टू वोट. सो इट विल हॅव टू बी अ फूल There should be प्रूफ. some mechanism. I wanted to end this on a question की whether EVM or ballot box. But I think तुम्ही त्याच्या फुडली टेक्नॉलॉजी सांगला. I think in the next 5-10 years this will completely change and I think India can be the pioneer in this particular pattern where democracy आमच्या इंडियन असा. But अशा प्रकारची एक नवी सिस्टम सिच्युएशन आय डोंट नो हाऊ थिंग्स वूड बी बट ऑब्वियसली वी कॅन थिंक ऑफ getting the technology and making convenient for people to vote and getting that 100% figure to choose your leader. The whole world today is looking at India with awe. Yeah. Because we are talking about 900 million voters. Yeah. The next largest democracy in this world, for the benefit of our viewers, the next largest democratic process is of the election of United States President. And there are only 230 million voters compared to 900 million voters in this country. That's the kind of magnitude. Sir, thank you very much. तुम्ही हांगासर आयले आमच्यामध्ये to update on this particular policy that is तुम्ही pros सांगले cons सांगले advantages disadvantages. It was pleasure having you. Thank you. Thank you. Thank you very much. God bless you all. Thank you. Bye. तुम्ही पळत राहात Prudent for more updates on this one nation one poll.